wasuya Sumyakin wasuya Sumyakin wasuya Wasapace Pisane kayan smarto Yemis argan zauno deta Simon Pais dan Cukutam, Father Devadena, Father Walter Albuquerque atmiak shanti merjab sun protektoran ami makce Bapace ani putace ani pavitrat meace navi Amen Shanti tumce sove aso सरेस्परा देवा या भागी दिसा खातीर आमी तुका अर्घ दिता आमकां कोंकणी क्रिस्तांव लोकांक लिटुर्जीक संगीत द्वारी तुजी स्तुती करूं देवादेन फादर वॉल्टर अल्बुकर्क मुखान आमकां तुवें फावो केलें आज आमी तुका अर्घ दिता तशेंच फादर वॉल्टराच्या आत्म्याक ससनाचो विशय मागता तुजो वैभव देव सरपर जाग दाखयतलो बारूक प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचा सर्वेस्परान आमचे खातीर विचित्रां केल्या देखून आमी संतोष बरी जाल्या सर्वेस्परान आमचे खातीर विचित्रां केल्या देखून आमी संतोष बरी जाल्या गुलामपणांत असलेल्या आमकां सर्वेस्परान परत्यान सियोनाक हाडली तेन्ना आमकां तें सांगपाक शें दिसलें तेन्ना आमच्या तोंडार केटालो हांसो आनी आमच्या ओठांनी वळटालीं गितां सांपावलान फिलिपिकरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचा हर एक पावटी तुमचो उगडास काडटना तुमचे पासत म्हज्या देवाक हांव अर्घ दितां सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता आज आमी देवादिन फादर वॉल्टर अल्बुकर्क ताच्या मानाक बुडास काडन हे मिसाचें बलिदान आमी भेटयता ताच्या जिणेचेर दिश्ट गेल्यार आमकां कालें पळोवंक मेळटा म्हूण सांगल्यार एक भगवंत याजाक जायत्या जाणांक ताजें तें आसलें तालेंत वांटून घेतलो मनीस उदारपणान केदाळाई ताणें तें तालेंत संगीताचें वांटून घेवच्या खातीर फाटीं फुडें पळयलें ना पुरासन म्हणली पळयली ना ह्या केदाळाई ताणें हेरांक वांटता आसतना म्हजें कांय तालेंत उणें जायत म्हणून ताणें चिंतिल्लें ना पगार उदारपणान ताणें वांटून घेतलें आनी असलो एक गूण ताचें तें आसत जाल्यार तो मनीस पाद्राब भोव भाग्यवंत आसलो म्हूण आमी सांगयता एका स्वार्थी मनशाक असलें चिंतप येना हांवें सकाळीं वचून शिकयचें म्हणून आनी तांबे तें तालेंत वांटून घेचें म्हणून
एकलो निस्वार्थी मनीस मात्र तशें करूं शकता. तो संपूर्ण रितीन निस्वार्थी आसलो म्हणून सांगेत. आमी मिसाच्या पयले हांगासर मुस्ताकी न्हेसोंक येता आसतना मिसाय म्हणलो ताका कांतारा शिकोवंक आपयलें जाल्यार तो खंयच्या कडेन वचूंक तयार. सांतान तो जास्त राखी वतलो, प्रशांत निवासाक येतलो आनी खंयच्या धाकट्या भुरग्यांक वचून शिकयतलो तो कांतारा. ताका शिकयता आसतना क्लास स्टुडंट म्हूण सांगल्यार इंटेलिजंट बुद्वंत ताका स्टुडंट विद्यार्थी जाय म्हूण नातले. कोणाक कांतारा शिकोवंक मन आसा तितलें आसल्यार जालें. ती कोणीय जावं पुरो, दुबळी जावं पुरो, ग्रेस्तां जावं पुरो, आसराची मनशां जावं पुरो, आनी ता मागीर हेर कोणी बऱ्या इस्कालांतली जावं पुरो, खंयच्या कडेन वचूंक तयार आसलो. कित्याक म्हळ्यार ताका उर्बा आसली. ती गली म्हूण सांगल्यार गायना मुखांतर आनी त्या भायर संगीता मुखांतर सोम्याची सुवार्ता जाता तितल्या चड जाणांक पावय जाय म्हणून. आनी ताका देवान दिल्लें जिवीत ताणें ह्या खातीर संपूर्ण रितीन भोव आपुरबायेन ताणें खर्चिलें. आनी त्या खातीर आमी आज देवाक अर्गां दिवंक दिनवासूक हांगासर सांगता मेळटा आसतना ताणें आमकां म्हण सांगल्यार आमच्या जिवितांत तें संगीताचें आनी ताच्या मागीर गायनाचें देणें वांटून घेतल्या खातीर देवाक अर्गां दिवन ताका ससनाक देवाच्या राजांत जिवोवचे भाग देवान खंडीत फावो केला म्हणून आमचो भावार्थ आमकां सांगता. ताचे देखीकाल जें कितें ताणें बरेंपण आमच्या लागीं वांटून घेतलें तें आमी हेरां लागीं कितल्या चड मापान वांटून घेता गी तितल्या चड मापान ताका आमी गौरव दिल्ले बरें जाता आनी देवाक आमी महिमा दिल्ले बरें जातली. तशें करूंक आमकां तसो सर्वेस्पर देव गरजाची कृपा आनी बरें मन ताचें तें आसलें तें बरें मन आमकांय फावो करूं दी आनी ह्या वरवीं आमी हेरांच्या गरजांक पावो म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी मागया. भावानो भयणीनो, देवाक आमच्या बापाक आमकां कितें गरज आसा गी म्हूण तो जाणा आसा जाल्यार ही मागा आनी तुमकां मेळटलें म्हूण जेजून सांगिल्लें देखून आमी देवा कडेन आमच्यो गरजो आमी सांगून ताची आशिर्वादां बेसांवां आमचेर आमी मागून घेवया. सर्गींच्या बाप्पा पवित्र सभा सोलून सर्व मुखेल्यांनी सगळे क्रिस्ती परजेक सोम्यांच्या येण्याक फावो ती तयाराय करूंक आदार दिशे तांचेर तुजो कृपेचो पावस वत म्हूण मागता. आमच्या युवाजनांनी बरी वाट धरून फिरगजेंत आनी समाजेंत बरें मौल्याबरीत जिवीत जियोवंक तांची काळजां मना उजवाडाय म्हूण मागता. सर्वेस्परा देवा, आमी तुका अर्घ दिता. ह्या दिसा पासून प्रत्येक जावन आस्ताक आमी आराम करच्या ह्या स्पर्धेचेर तुजी आशिर्वादां वतून हो स्पर्धो यशस्वी जावंक तुजी कृपा लाभय म्हूण मागता. धन्य देवा, हे वादीन जाल्ल्या फादर वॉल्टर कार्पोटर हाका ससनाची शांती लाभय. ह्या संवसारीक संगीतद्वारे तुजी स्तुती ताणें केली आनी आतां सर्गीन तुजी स्तुती सदांच गावन तुका हुसून ताचो आत्मो शांत समाधानी विशय घेवन दी म्हूण मागता. आमी आज ताच्या मानाक मीस पेटयलें. हे मीस पेटोवंक हांगासर हजर आशिल्ल्या गवळी बापाक तुमच्या सर्वांच्या नांवें हांव देव बरें करूं म्हणटा. फादर वॉल्टरा विशीं 2 उतरां गवळी बापा आमचे संगीत. मोगेच्यानो, आज देवान फादर वॉल्टराचो जल्म दिवस आनी देखून सायमन पायसान आज हे मीस ताच्या मानाक ताच्या मोगान हांगासर दवरूंक आनी आमकां आपण दिवंक ताणें मोन केल्ल्यान आमी हांगासर आसा. पयल्या सुवातेर तुज्या सुमेस्तांच्या नांवान ताच्या ह्या बऱ्या मोनाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. फादर वॉल्टर देवादीन जावन हें दुसरें बरस, पूण तो आमचे मदें अमर उरला. एक गाद आसा, जर तर
तूं जियेताय जिवोंक अशें येताय जाल्यार एकच बूक बरय ह्या बुकाचेर तुजें नांव बरोवचें बरी जी Padahal buk ni ताणें कांतारां घडल्यान संगीतां घडल्यान खंयचेय एक विशय तूं पळयता जाल्यार ताची कांतार ताणें घडयल्लें संगीत आसा फादर वॉल्टराची वळख म्हाका 1960 इसवेतावन हांव सेमिनारींत तिसऱ्या वर्सा ज्युनियरींत आशिल्लो त्या वेळार आमचो मिनिस्टर जावन आयिल्लो पयलींच्या पदराप फुडल्या संगतीक गमान दिताले फादर वॉल्टरान म्युजिकाक गमान दिलें आमच्या सेक्शनांत येणे तेणे गेल्यार कांतारांच संगीतच आमकां आयकोंक मेळटालें आनी आमकां थोड्यांक ताणें इन्स्ट्रुमेंट शिकयलें म्हाका पयलें बाजो म्हण हाडलो ताणें तें शिकयलें आनी उपरांत वायलीन म्हाका शिकयलें आनी आमी डॉन बॉस्को हॉलांत एक कॉन्सर्टूय दिल्लें म्हज्या फर्स्ट इयर थियोलॉजींत म्हणटाले ताच्या रक्तांत तें म्युजीक आसा जर तर तें म्युजीक काडलें जाल्यार तो वाचना तें कांय उरना म्हणटाले आज आमच्या लितुर्जेंत इतलीं सर कांतारां तीं फामाद जाल्यात जाल्यार ती सदावत ताणें घडली आनी ती इतली पॉप्युलर जाल्यात ते मुळ्यांक कितले म्हळ्यारय आमकां तें पुरो जायना फादर वॉल्टराचे हे संगीताचे प्रविणता हातूंत दिसून येता ताका देवान दिल्लें देणें देवाच्या महिमे खातीरच ताणें घडशिल्लें आसा देव ताका ताणें केल्ल्या सर्व संगीत सेवेक लितुर्जीक सेवेक ताका फावो तें इनाम दिवं दी सासान विशव ताका दिवं दी आनी ह्या मुखांतर ताका म्युजिका मुखांतर कांतारा मुखांतर मेळिल्लो मान ताजो फळ ताकाय फावो जावं दी म्हूण आशेता आनी ह्या वॉल्टर अल्बुकर्काक देवाक आमी समर्पिया देवाची आशिर्वादां प्रत्येक तरां सासान विशव सर्गीचें सूख ताका फावो जावं म्हूण आमी मागया देव बरें करूं हांगासर जमलेल्या तुमकां सुमेस्तांक देवाच्या कृपेन आनी मोगान भरलेली भोव अपुर्बायेची सांज मागता मनादीक बाप वॉल्टर अल्बुकर्क कोंकणी लितुर्जीक संगीत क्षेत्रांत एक नांव वेल्लेलें एक व्यक्तित्व आमच्या कोंकणी समाजांत आसा जेन्ना दुसरी वातिकान महासभा जाली आनी त्या नंतर कोंकणी ह्या स्थळीय भाशेनी लितुर्जी संभ्रमूंक अवकाश मेळटा आसतना मनादीक बाप वॉल्टर अल्बुकर्कांनी जायते लाते भाशेन तशेंच इंग्लीश भाशेन आसलेली ती कांतारां कोंकणीक तर्जुमो करून कोंकणी लितुर्जी बऱ्या रितीन मांडून हाडूंक कारण करता जाल्लो एक संगीत निर्देशक आनी संगीत प्रेमी जावन आसा मनादीक बाप वॉल्टर अल्बुकर्क तितले मात्र न्ही कोंकणी संगीत क्षेत्रांत नांव वेल्लेलो आनी महत्वाची बदलावन हाडलेलो संगीतकार कवी मानेस्त देवादीन विल्फी रिमेंबर्स हांकां वेदी काडन तांचे संगीत तलेंत ह्या संवसारी उक्तायिल्लो महान याजक जावन आसा मानादीक बाप वॉल्टर अल्बुकर्क आनी ह्या संदर्भार सारेगमपा ट्रस्ट सांगाता मेळटा आनी ह्या महान याजकाक मान करूंक आशेता आनी ताच्या नांवा खाल एक ट्रस्टाचें स्थापन जाता आनी ह्या ट्रस्टान मांडून हाडलेलें क्विज तशेंच संगीताचें जें कितें स्पर्धो आसा त्या उक्तवनाच्या कार्याक मोगाचनो आमी हर एकलीं हांगासर जमल्या
खंडेसावन त्या महान याजकाक मान करचें बाग म्हाका आनी तुमकां हर एकल्यांकी मेळ्ळां. तर मोगाचें ह्या कार्याक हजर जाल्ल्या तुमकां सोमेस्तांक सारेगमापा ट्रस्टाच्या मुखेल्यांतर्फेन ह्या कार्याक माया मोगाचो आनी गौरवाचो येवकार मागता. हांव विनंती करतां वेल्सिटा डिसोजा आनी पंगडाक तुमी मुखार येवचें आनी एक प्रार्थना नृत्याद्वारे ह्या कार्याचेर देवाची आशिर्वादां आनी कृपा तुमी मागून घेवची. हांव विनंती करतां जेजुईत प्रोविन्शियल झोनसचे मनादीक बाप स्टॅनिस्लस डिसोजा तुमी मुखार सरचें. लॅपटॉपाचेर एक साक्ष चित्र आसा, तुमी एंटर बटन दामचें आनी ह्या कार्याचें उक्तावन चलोवन व्हरचें. There shall be showers of blessings. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. ह्या सोमेस्तांक ह्या कार्याक स्वागत म्हणून मुखार येता सारेगमापा ट्रस्ट असो आत्मीक निर्देशक मनादीक बाप अँड्रू लिओ डिसोजा विगार बोंदेल फ्रिगस. तुमकां सुमेस्तांक देव बरी सांज हांव मागता. देवादिंग बाप वॉल्टर जेसा दोवी कोगुळ म्हणा वाडलो ताच्या ह्या गुरू शिश्याच्या सहवासांत शिकलो जावन आसा आमचो सैमान पायस आनी ताचें तें एक विशिश्ट नवीकरण आसा हर एका संगतीन आनी जायत्या भुरग्यांक ताणें संगीत शिकयलां आनी आज ते सबार फिरगजनी संगीत खेळून आसात, थोडे फामाद संगीतकार जावंक पावल्यात. ह्या पूर्व कार्याक हांगासर हजर आसल्यार तुमकां समेस्तांक स्वागत मागता आसतना वेदीर आसल्याक प्रत्येक स्वागत हांव मागतां. ह्या कार्याचे मुखेल सेरे जावन आसात मनादीक बाब स्टॅनिस्लस डिसोजा जेसा जेजुईट प्रोविन्शियल कर्नाटका प्रांत आज आमच्या उल्या पळो दिवन हांगासर आमचे मदें आसात. ह्या कार्याचें ताणें उक्तावण केलां, ह्या स्पर्धेचें उक्तावण केलां. तांकां समेस्तांचे नांवी बरो येवकार हांव मागतां. आमचे मदें हजर आसात सांजुजे सेमिनारीचे रेक्टर बाप मनादीक बाब जोझफ मार्टीस. ह्या कार्याक तांचो पाठिंबो आसा. सैमान पायसाक तांणी मस्त प्रोत्साव दिला आनी आज आमचे सभे आसलो आमचो संतोश दौडतो जाला. मनादीक बाब रेक्टर बापानो तुमकां आमचो काळजांतावन स्वागत. आमचे मदें एक फामाद गावपीन आसा कोंकण कोगुळ विल्फी रेबिंबसाची विल्फेबाची मोगाळ पतीन मीना रेबिंबस. तिचो ताळो आयकनातलो कोणूच नान. सुमधूर तिचें गायन आनी सबार वर्सां आपल्या पतीक तिच्या संगीत वावरांत सांगात दिल्ली एक महान स्त्री. भोव सादो स्वभाव. मिनाबाई तुका मोगाचो स्वागत. आमचे मदें हजर आसात मनेस्तीन डॉक्टर रोज विरा डिसोजा एसोसिएट प्रोफेसर संग लुईस कॉलेज मंगळूरू. आज ह्या कार्याक तुमच्या हाजरे वरवीं सबाय सडल्या बरम सडला. मनेस्तीन डॉक्टर रोज विरा डिसोजा तुमकांय काळजांतावन स्वागत. आमचे मदें हजर आसा युवा मुखेली श्रीमान मनेस्त अनिल लोबो.
आयले बार MCC बँकाचो चॅरमॅन जावन ते विंसून आयल्यात जायते प्रगतीपर चिंताप ते आसा तांणी ह्या बँकाचे सुंगाण धरल्या पण बँक प्रगतीच्या फातर फुडें सुमकून आसा म्हणल्यार कांयच दुबाव ना मोगाळ मनीस अनिल लोबो तुकाय ह्या कार्याक आमचो मोगाचो स्वागत कार्याचो कारभारी आसा श्रीमान साईमन पायस तुका स्वागताची गरज ना हें तुजेंच कार्य ह्या कार्याक तुकाय स्वागत मागता आसतना असलें बरेंपण समाजीक जावं दी जायते जण कोंकणी संगीत प्रेमी उपजोवन दीत आनी हो वॉट्सअप गायनाक क्विज स्पर्धो यशस्वी जावन दी आनी हजर असल्या थोड्याच प्रेक्षकांनो ह्या स्पर्धेंत भाग घेया म्हणून तुमकां उलो दिवन म्हजी स्वागताची उतरां अखेर करता देव बरें करूं सुमेस्तांग भोव अपूर्बायेच्या उतरांनी ह्या कार्याक स्वागत मागलेल्या मनादीक बाप अँड्रू लिओ डिसोजा तुमकांय ह्या कार्याक मोगासो आनी मानासो येवकार मागता ಗುರುವಿನ ಗುಲಾಮನಾಗುವತನಕ ತೊರೆಯದೆನ್ನ ಮುರುತಿ एका गुरूचो गुलाम जावचें म्हळ्यार म्हज्या चंदपा प्रकार जें कितें ताणें म्हाका शिकयलां तें हांवें हेरांक दिवचें संगीत क्षेत्रांत महान साधक जाल्लो फादर वॉल्टर बुकाक ताच्या जिविताच्या अवधेंत महत्तराचीं कार्यां ताणें केल्यांत ह्याका महत्तराचें कार्य करी जाय तर तो व्यक्ती सामान्य चिंतपाचो जायनासता असामान्य चिंतपाचो जावंक जाय असामान्याचो जाणवायन आसलेलो संगीत ताणें साबारांक वांटलां तें स्विकार केल्ले कोंकणी समाजांतले आमी साबार आसाव आनी आमी भागी जावन आसाव जें कितें फादर वॉल्टरान आमकां दिल्लें संगीत तें हेरांक शिकोवन तें संगीत लितुर्जेंत आनी हेर कडेन गासतना ताची आशिर्वादां आमचेर पडटली पोरू ऑक्टोबरांत हें कार्य ट्रस्ट उबें जाल्लें ताचे उपरांत पयिल्लें कार्य आमच्या गुरूक अर्पण कर्ण ताचो उडास काडन तसो उडास सर्वांच्या मोती गुरचे खातीर आमी हें कार्य मांडून हाडलां ताच्या मानाक मान अर्पण ताची वळख सगळ्यांक सांगून ताचे संगीत वावराचो उडास काडून आमी सर्व हांगासर जमलेल्या सर फादर वॉल्टराच्या संगीत अभिमानीनो संगीत खंयसर आराम जालें कोणी नेना तरी प्रकृतींत मनशाच्या रक्तकणांत विविध देशां मदें संगीत रास करता संगीत नासतना खंयचें कार्य जायना पाळण्यांत हांव फेटे पर्यंत संगीत जाय संगीत शिकोवंक एकीनपण सोंसणीकाय मतीन दृढता आराम केल्ले संगीत पोंत पावोवचें संगीत वाजंत्र शिकोवंक उर्बा आनी गायन करूंक उर्बा आसल्यार फादर वॉल्टरान आमकां दिल्लें तें संगीताचें देणें हेरांक पावोवंक आमकां शिकोवंक अवकाश आसता अखेर करचें पवलें कोंकण कार्यावळींत कोंकणी लोकां मदें कोंकणी गायन आसो कोंकण कोगुळ ह्या कोंकण कोगुळाक वेदी काडिल्लें धवी कोगुळेन हे दोगी आमच्या लक्षार आसात कोंकण कोगुळेचें एक गीत गावन हें म्हजें प्रास्तावीक भाशण अखेर करता वारें बरबर वळताना ती पानां तन तन दलताना धरतेची गानां आयकली कानांत मनशा काळजांत येवची चिंतना भोगची भोगना भावना जाले गायना स्वरांनी गुंताना हेंच मनशा संगीत दुसरें संगीत ना हेंच मनशा संगीत देव बरें करूं प्रस्तुत काळार सगळें फिजा मुखांतर जाता या पयशा मुखांतर जाता पूण मानेस्त सैमन पायसाने एक मिसांव हातीन घेतलां तें जावन आसा उचित संगीत शिकोवचें जें ताका फुंक्याक मेळ्ळां तें तो हेरांक फुंक्याक दिवंक तयाराय करनासा खंडीत जावन हें मिसांव मानेस्त सैमन पायसाने प्रारंभ केला आसता आमचे दोनी हात मेळोवया ताळयो आमी दिवया आनी सैमन पायस हाका सर्व बरें मागया सरेगमापा ट्रस्ट अच्छा मुखेल्यांनी एक कॅलेंडर तयार केलां आनी आतां त्या कॅलेंडराचें उक्तावन कार्य आमी चलोवन व्हरतल्या आनी हे उक्तावनाचें कार्य चलोवन व्हरच्याक हांव विनंती करतां सांजुजेक समर्पण दिल्ल्या सेमिनरीचे रेक्टर जावन आसचे मनादीक बाप जोसेफ मार्टिस हांकां
वेदिरसचे आमचे मोगाचे अपुर्बायेचे व्यक्ती नांव कोणाचें सांगना हो कार्याचो प्रमुख व्यक्ती सायमन जमलेल्या म्हज्या मोगाच्या न्हू फादर वॉल्टर आल्बुकर्क कितलो सायमनाक संगीत शिकयल्लो म्हाकाय शिकयल्लो म्हज्या सगळ्या सेमिनरीच्या तरबेती वेळार संगीत म्हजो संगीत गुरू जावन आनी हांव सुमार 3.5 वर्सां ताच्या लागीं वायलीन शिकोवंक गेल्लो ताणेंच म्हाका वायलीन शिकोवंक शिकयल्लें पूण आतां मस्त वर्सांत हांव न्हू ताची परिचय इल्ली उणी जाल्या याजाक जाल्या उपरांत दुसऱ्या रेटावळीन मेतेर जाल्या उपरांत फादर वॉल्टर फकत संगीत गुरू मात्र न्ही ताचें तें हांवें पळयल्लें ताचें तें आशिल्ली संगीत शिकोवची सोंसणीकाय विशेश सेमिनरी डेक तयार करूंक एक दीस आमी सक्कड वायलीन गिटार कॅशो काडून घेवन हांगा ह्याच स्टेजीर प्रॅक्टिसाक आयले हांव आमचो आनी एकलो गुरू जावन आशिल्लो फादर राल्फ डिकॉस्ट थोड्यांक ताची वळख आसा ताका निमाणे दिसा आदले दिसा प्रॅक्टीस करतना मात्र पियानो खेळोंक आपोवचें पयलें तो येना तो एक महान संगीतकार आनी त्या दीस सांजेर तो आयलो येवन हें कॅशो पळयल्ल्या क्षण ताचो टेम्पो इल्लो सडलो म्हळ्यार आदल्यांक ते कॅशो इन्स्ट्रुमेंट पळयतना ते एक तसो आनी तो आवाज आयकून तो उसांबळ जालो आनी एका समदार म्हणलो आय वील नॉट प्ले आय एम गोईंग म्हणालो फादर वॉल्टर आल्बुकर्क म्युजीक कंडक्ट करतलो कूल अँड काम नो रिएक्शन वॉट्सो एवर आमी सकट चिंतलें फादर वॉल्टर आल्बुकर्क राग येतलो आतां बोमरतलो नथींग रिलॅक्स्ड ही स्मायल्ड कांय ताणें म्हणोना सेमिनरी दीस फादर आल्फ आयलो खेळोंक आयलो म्हज्या जिणयेंत आमी संगीत शिकतना वायलीन खेळटना एक आतां अशें वता एक बोट तेणें वता हेणें करतना हेणें धांवता कूल अँड काम तोलो व्यक्ती हो आत्मीक सकत आशिल्लो व्यक्ती संगीत मात्र न्ही आमच्या सेमिनरीन सुमारपटी रेकलेक्शन दिवंक आमी आपयलें ताका आत्मीक चिंताप दिवंक विशेष रितीचें चिंताप ह्या व्यक्ती तें साबार संगती गुंतून आशिल्ले देखून भाव अपुर्बायेचो एक भोक्तीक मनीस देवाची मोग भोगुल्लो आनी तो मोग तो अनुभव वजांतरा मुखांत संगीता मुखांत लोकांक दिल्लो एक अपुर्बायेचो व्यक्ती आनी ताचो उडास दवरचे खातीर ताचो अपुर्बायेचो शीस सायमन एक विशेष मनीस सायमनाक ल्हान भुरगो हांव वळखता कित्याक हांगाच आमच्याच घरा म्हणल्या बरें व्हड जाल्लो खंयी पयशेल्या गांवांत हांव आयिल्लो आमच्या गांवांत इतलो रिगलो गी संगीतान इतलो भितर सरलो गी आज सायमन इतलो अपुर्बायेचो व्यक्ती जाल्यार ताचें प्रयत्न देखून सगळे कडेन उपकार मागता सायमनाक आमी 2 ताळयो दिया कित्याक म्हळ्यार हांवें ल्हान भुरग्यात हांव सायमनाक पळयल्लो ल्हान भुरगो जावन आसतना संगीत कितें म्हूण नेण आशिल्लो हो भुरगो ह्या गांवांक येवन फादर वॉल्टर आल्बुकर्कच्या त्या तरबेतीकाल संगीत शिकून आज हें देणें 4 जाणांक दिता संगीता मुखांत देवाची वळख दिता आनी धैर्यादीक मेटकाण आज असलें एक साधन करता निजाकी व्हरतें सायमन तुका म्हजें उल्हास आनी निमाणें तुवें फादर वॉल्टर आल्बुकर्क उडास दवरचे खातीर हें कार्यक्रम मांडून हाडलाय पोरूस हांवें तुका सांगलें एक बोवा पुरबायेचें काम आज काल आमचो उडास इल्लो उणो मेमरीज शॉर्ट म्हणटात टुडे वी कॅन से मेमरीज लॉस्ट देखून असल्या संदर्भार असले एक महान व्यक्तीचो उडास संगीता म्हाका दवरचो निजाकी बरें कार्यक्रम तुका हांव मस्त बरें मागतां आनी की जायत्या लोकांनी हाचो सहकार दिजे देवाची विस्तार बेसांवां तुज्या कार्यक्रमा पडोवन म्हणजे आशा आनी म्हजें मागणें तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं ह्या स्पर्ध्याक इनामां आसात म्हूण सांगल्यांत आनी ती इनामां कितें त्या इनामांचें आतां उक्तावण कार्य आमी चलोवन व्हरतले आनी हें उक्तावणाचें कार्य चलोवन व्हरूंक हांव विनंती करतां दोतोर विरा डिसोजा हांकां ह्या स्पर्धेचीं इनामां तुमी उक्तावण करचीं Mogachano Saregama Pa Trust Aka
MCC बँकान जायतो सहकार दिला म्हणून सांगलें आनी ह्या बँका फाटल्यान आसो हासो चेअरमॅन मानेस्त अनिल लोबो आनी आयच्या दिसा तो ह्या ट्रस्टाचेर अभिमान दवरून ह्या कार्याक हजर जाला आसता आतां तो मुखार येतलो आनी ताचो संदेश आनी बरे मागची उतरां ह्या कार्याचेर तो उलयतलो. सोमेस्तांक बरी सांज मागता. आज देवादीन बाब ऑल्टर अल्बुकर्कच्या उडासाक एक कार्यक्रम एक भोव अपुर्बायेचें कार्यक्रम ह्या जाका विशयान सांगचें जाल्यार आमच्या रेक्टरान भोव अपुर्बायेन सांगलें ताची सगळी जिणी एक सादी जिणी आनी कोंकणी लितुर्जींत जायती बदलावन हाडलो एक विशेष व्यक्ती जावन आसा. आमी पळयता आमच्या जिणयेंत आमी समुदाया खातीर समाजा खातीर मस्त वावर करता मस्त आमची तालेंतां उजवाडा काडूंक आनी सबार व्यक्तीक एक मुखार हाडूंक वेदी दिवंक मस्त प्रयत्न करनासता आमी. ताचे उपरांत तो सदन केल्लो व्यक्ती देवादीन जाल्या उपरांत ह्या बेडरेटान ह्या मांद्रेर पडल्या उपरांत कोणायकी ताचो उडास आसना. ताच्या जिणेन सदन करतना 4 लोक उपकार पडटना मात्र त्या मनशाची वळख सक्तेंकी आसता. जर तर तो कश्टान पडलो म्हणटना कोणी ताचे लागीं वचनात. आनी हांगासर सायमन पायस असल्या व्यक्तींचें एक मतीन दवरून तांणी केल्ली ताची तालेंतां एक समाजाक दिल्लें हें सगळें मतीन दवरून हें कार्य तो मांडून हाडटा. त्या देखून हांव सर्वांक बरें मागता. हें कार्य एक विशेश जावन एक सोमेस्ताच्या काळजा मनान रुचचें कार्य जावन दी म्हूण आशेता. सोमेस्तांक बरें मागता. आतां हांव विनंती करता मानेस्तीन मीना रेमेंबर्स हांचे लागीं आयच्या ह्या कार्याची उगडासाची काणीक उक्तावण करच्याक. आतां ती उगडासाची काणीक मानेस्तीन रिमेंबर्स हिने वेदीर आसलेल्या सर्वांक देव विनंती करता. आतां हांव मुखार आपयतां ॲबलिन डिसोजा हाका नांवां वाचून सांगच्याक मुखल्या कार्याचें. ह्या कार्यक्रमाचे प्रधान पोषक जावन आसात श्री मेल्विन रॉड्रिगस आनी डॉक्टर रोज विरा आनी कुटाम. तशेंच अदीक मानादीक दोतोर पीटर पाऊल सेल्डाना. मानेस्त लॉय नोरोना मालक सिम्फनी म्युझिक शॉप. मानेस्त अनिल लोबो चेअरमॅन MCC बँक. बहीण रोज सेलिन BS मदर जनरल लिटल फ्लावर्स ऑफ बेथनी. कार्मेल रिटा AC प्रोविन्शियल सुपीरियर अपोस्टलिक कार्मेल मेलाची. तशेंच बहीण रिटा वास UFS प्रोविन्शियल सुपीरियर उर्सुलाइन मेळाची. बहीण मेटिल्डा मोंतेरो SCCG प्रोविन्शियल सुपीरियर चॅरिटी मेळाची. तशेंच बाब प्रकाश डिकुन्ना इन्फेंट जीसस चाइल्ड बिकारनाकाट्टे इन्फेंट जीसस चाइल्ड हांच्या तर्फेन कोणी आसात तर दयाकन मुखार येवचें. विल्सन आनी शरल नोरोना जेप्पू दुबय. सर्वांच्या ताळ्या बरोबर मानेस्तीन मीना रेबिंबस आनी कुटाम हांकां रेक्टरांनी दया करून उडासाची काणीक दिवची. मानेस्त गॉडविन आनी प्रमिळा डिसोजा पानीर. मानेस्त रॉय कॅस्टलिनो मंगळूर. मानेस्त लुई J. पिंत अध्यक्ष मांडसोबाण.
स्टीफन मेंडिस डिवाइन वर्ल्ड तर्फेन कोणी आसात जाल्यार मुखार येवचे. डिवाइन वर्ल्ड तर्फेन मनेस्त जॉन आणि लिली डिसोजा बजाल. मनेस्त वॉल्टर नंदाळीके दायजी वर्ल्ड तर्फेन कोणी आसात तर मुखार येवचे. समेस्तांच्या ताळ्या बराबर. तशेंच संतोष एरेंजर्स कंकनाडी हांच्या तर्फेन कोणी आसात. लिल्ली बजाल, जेसिंता बजाल, रॉकी बजाल, डॉल्विन राणीपुरा, प्रज्वल राणीपुरा, शैला सोनाड, प्रेसी पालदाने, प्रेसी बॉम्बे, राइना कुवेट, सिंड्रेला कुवेट, सोनल ऑस्ट्रेलिया, प्रीमा सालेतूर, रेशमा अमेंबाल, जेसिंता कुलासो बेंदूर, जूलियन लोबो विटला, जॉय पार्ला, सिस्टर आशा बोळार, सिस्टर सिंथिया बोळार, रेनिटा आंजेलोर, क्रिस्टिटा हिरेबेल, सोनिया जेप्पो, सोनिया माड्यांतार, लवीना उडुपी, रम्या फादर मुल्लर्स, लवली लवीना वर्काडी, लैला मुडिपू, जॉयल आंजेलोर, विनिशा बजाल, आयवन मस्करेनस बिजय, अलेक्स नाळा. ह्या सर्व स्पर्धिकांक एक जोरान ताळयो दिवन उल्हासूंचे. आता विनंती करता मनादिक बाप स्टॅनिस्लस डिसोजा आणि स्पर्धिकांक कोण म्हूण वेंचून काडचे. तुम्ही 3 लॉट्स काडचे. ट्रेसी बोंबोई, वाव, रॉकी बजाल. दयाकर मुखार वेचे 2 मिनटां मुखार येवन या वयर या स्टेजीचेर या. यार प्रीमा सालेतूर, तर मोगाचनो या स्पर्धेचे 3 विजेते जावन आसात. प्रीमा सालेतूर, रॉकी बजाल आणि ट्रेसी बोंबई. हांचे मदें हांगासर हजर आसा मानेस्त रॉकी बजाल. तशेंच सर्व विजेतांक जोरान 2 ताळयो पाठोवया आणि तांकां अभिनंदन पाठोवया. तशेंच भाग घेतिल्ल्या सुमेस्तांक हे कॅलेंडर उगडासाची कानीक जावन आमी दितल्या. पयल्यान मानेस्त रॉकी बजाल आनी मनादिक बाब स्टॅनिस्लसांचे तावन इनाम स्विकार करचें. जोरान 2 ताळयो मानेस्त रॉकी बजाल हांकां. तशेंच उरल्या सर स्पर्धिकांनी मुखार येवचें आनी प्रोविन्शियल बापान तावन तुमची उगडासाची कानीक तुमी स्विकार करीचे म्हूण विनंती करता. बाप स्टॅनिस्लस तुम्ही एक घडी भर थंयच रावचें
मोगाचनो आयिल्ल्या सोमेस्तांकी कॅलेंडरां आसात म्हूण सांगलां तुमकां कार्य सतस्य मेळटलीं तर मोगाचनो ह्या कार्याक आदार दिल्लीं आनीकी थोडीं सणां आसात हांकां उगडासाची काणीक दिवंक सारेगामापा ट्रस्ट आशेता आनी आतां ती नांवां वाचून सांगतना तुमी मुखार येवचें आनी बाब स्टॅनिस्लसांचे तावन उगडासाची काणीक स्विकार करची. ह्या कार्यक्रमाच्या सुरवाते वेळार प्रेरक डान्स केल्ली वेल्सिटा आनी ग्रुप वेन्सिटा आनी पंगड दयाकन सगळ्यांनी मुखार येवचें तेगा जाणां आसली सोमेस्तांच्या ताळ्या बराबर. तशेंच हे सगळे कार्यक्रम बऱ्या रितीन मांडून हाडला MC कर्ण ब्रदर जीवन हांणी उगडासीची काणीक येजय म्हणून विनंती करता. तशेंच आयच्या मिसा वेळार संगीत गायन कर्ण मीस दोट्या रितीन संदोस बरीत केल्ल्या जेप्पूच्या गायन मंडळीक जेप्पूच्या गायन मंडळीची कोणसर आसात सर्वांनी दयाकन वयर येवचें. आज मिसाचे कॉयराक रावल्ल्या सोमेस्तांनी नांवां वाचून सांगलेल्या एमलेन डिसोजा तुका देव बरें करूंक आनी तुका सर्व बरें मागता. आतां हांव विनंती करता मनात एक बाब स्टॅनिस्लस डिसोजा तुमी मुखार येवचें आनी तुमचो संदेश आमकां दिवच्याक. वेदिरसच्या बाप जोझफ मार्टिस मानेस्तीन मिना रेमिंबस डॉक्टर रोजविरा बाप एंड्रू ऑल्विन लोबो मानेस्त सायमन आनी सर्व बाप वॉल्टराच्या अभिमानीनो तुमकां सर्वांक एक बरी सांज मागता. गुड इवनिंग. आमच्या भाशेंत एक सांगणी आसा काम जालें वयज मेलो म्हणून. कोण एक महान व्यक्ती मरतना आमी ताच्या पोंडार माती घालता थोडे फावटी आमच्या काळजा मनांत ती माती घालून सोडटा तांकां विसन सोडटा. पूण आज बाप वॉल्टर सरतना ताच्या पोंडार माती घालता आसतना आमच्या काळजांत आमी माती घालूंक ना. ताका आमी ताचो उडास आमी करता. त्या देखून आम्हा सर्वांच्या तर्फेन हांव माने सायमनाक देव बरें करूं म्हणटा. रॅक्टर बापान सांगिल्लें बरी एक बरें कार्य. ह्या कार्याक तांणी बरेंशें नांव दिलां सोम्याक दिनवासुया म्हणून. बाप वॉल्टराच्या जिणेक एक सूक्त जोडतो एक शब्द आसा तर वो तो आपल्या नांवा खातीर पयशां खातीर जियेल्लो मनीस न्ही. तो जियेल्लो जेजू खातीर सोम्या खातीर. त्या देखून सायमन बाप वॉल्टराचो उडास काडल्याक मात्र न्ही ताचें उडास बरें नांव दिल्ल्याक आनी ताचें तें बरें काम मुखार वचचें साधन केल्या तुका मस्त मस्त देव बरें करूं. बाप वॉल्टरा विशीं सुमार वर्सां आदीं बाप चार्ल्स वासान एक थोडीं उतरां सांगिल्लीं. हांव सान लुईस कॉलेजींत शिकून आसतना प्रोफेसर बेनेटाच्या नांवार एक सेमिनार दवरली. त्या बाप चार्ल्स वास आयिल्ले आनी ते म्हणाले भारतीय तशेंच पाश्चात्य संगीतांत संगीत घडच्यांत आनी सजोवच्यांत देशी आनी विदेशी वाजंत्रां वाजोवच्यांत बाप वॉल्टरा वरवीं
चड प्रवीण आनी उत्तीम कलाकाराक हांव येदोळ देखूंक ना. प्रायश असले कलाकार मुखार उदोन येतले म्हणल्या विशयानी म्हाका भरोसो ना म्हणून. बाप वॉल्टर एक विशेश मनीस. संस्कृतांत एक संज्ञा आसा न्ही, यदा यदा धर्मस्य म्हणून. थोडे फुडें देव ताचें एक काम करूंक थोड्या जाणांक विंचता आनी ताका ताच्याच गुणांनी भरता. तशें बाप वॉल्टर हे सादारण वास्या बरी. तो कितलो लांब आसलो की तितलोच बेंड जातलो. भारी सादो बोळो मनीस तो. ताणें ताचें स्वार्थ चिंतूंकच ना. आमच्या गोळी बापान उडोवन सांगिल्लें बरी. ताणें चिंतलें ताचें काम संगीत वाडचें. त्या देखून तो ताचें परकट स्कुटरा कडेन सगळ्यान जालो, कॉन्वेंटान चलतलो, पिरगजे चलतलो आनी ताचें एकच काम लोकांक कंतारां शिकोवचीं. तेय सडावत सोम्याक दिन वाचूंची, कंतारां शिकोवचीं. बायबलांत एक बरें एक सांगणी आसा, अ ट्री बिसायड दी फ्लोईंग वॉटर म्हणून. व्हडच्या देगेन आसच्या रुखा बरी. व्हडच्या उदका देगेन असो रूख केदाळे पळोवंक पासवो तितलो मात न्ही फळां बरीत. बाप वॉल्टर एक संगीत कुटुंबांत जल्मल्लो. ताचे काजन्स व्हडले संगीतकार आशिल्ले. तो तांचे तोंड शिकलो आनी ल्हान आसतना पदां करतलो. मागीर जेजूच्या सभेंत जॉयन जाल्ल्या उपरांत आमकां जेजुइतांक आनी संगिताक तितली एक बरी संबंद ना. आमच्या जेजुइतांत व्हडले व्हडले संगीतकार नात. पूण ह्या जेजुइतांनी ताका नवी शेटी समेत कालें पियानो खेळोंक सोडलें, प्रॅक्टीस करूंक सोडलें. म्हणल्यार ताचो नॉवीस मास्टर म्युजिशियन आशिल्लो. तितलें मात्र न्ही, तो नवी शेटी नासतानांत जागतीक मट्टाच्या सेमिनारां समेत वचून सोडलें ताका. तितलें मात्र न्ही, मुखार तो हांगा फॅटिमा रिट्रीट हावजांत आसतना कंतारां घडोवंक, कंतारां प्रसार करूंक, संगीतालय सुरू करूंक, स्टुडियो करूंक हर एकाक अवकाश करून दिलो. म्हाका भोगता हें निजायकी देवाचें निर्मळ सडावदाचें चान्स हर एकल्याक मेळना आनी ताका प्रत्येक तरण बाप वॉल्टराक तें मेळ्ळें. त्या देखून आज प्रत्येक तरण ताच्या कुटुंबाच्यांक आनी जेजूच्या सभेक हांव मान बगयतां. एखाद्या वेळार तांणी ताका सोडून येतलें जाल्यार आमकां येदो व्हडले महान कलाकार मेळता आसूं नातलो. बाप वॉल्टराक ताच्या संगीताच्या त्या देण्या सांगता, या काल्यान तें कालतेपण सादेपण त्या गुणां सांगता आनी एक विशेश देण्या आशिल्लें. ताका आमचे कोंकणी भाशेची आनी संस्कृताची बरी वळख आशिल्ली. आमचो हांगा मिना बाय आसा, विल्फीचीं कंतारां आमी आनीक पदां आनीक म्हणून आसा. हांवें केदाळ विल्फीचीं पदां म्हणची वाटेन येता आसतना ती कित्याक म्हळ्यार ती आमची पदां म्हणले बरें जातात. फादर वॉल्टराची कंतारां इन द सेन्स आमकां चडावत लोकांक बाय मुरये क्रिस्ता माय अशें म्हणटा बाय पडयतात. संतोसाची बोबा म्हळ्यार ती आमची जावन गेल्यान म्हळ्यार ताणें आमच्या संस्कृते जावची बरी ताणें एक ती घडल्यांत ट्रान्सलेट केल्ली जाल्यार इंग्लिशांत जावन कोंकणी काडली जाल्यार आमचीच म्हणले बरी बोगल्यांत. त्या देखून मोगचे न्हू आज आमी ह्या महान कलाकाराक उडास करता आसतना ताचो उडास जिवंत करूंक मात्र न्ही, सायमन कितें करता की म्हळ्यार ताचे बरी ल्हान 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 कलाकारांक जीव दिवंक प्रयत्न करता. तुमी सायमनाक किलो प्रोत्साव दिया, ताच्या मुखांत आनीक बरें जावं दी. आमच्या गांवांत सोबार संगीतकार उठोवन दीत आनी वॉल्टरा बरी देवाक सदांच दिन वाचूंक फावो जावन दीत. तुमकां कोणें म्हळें म्हाका थोडोसो लोक आयला ह्या कार्याक, चड लोक एज आसलो म्हणून. भांगार आमी केजी लेकर ना न्ही, तशेंच परफ्यूम आमी बाणांत भरून दवरना. वॅल्युएबल वस्तू उणेंत आसच्यो आनी बरें मनाचे मनीस उणें आसचे. तुमी इतल्या संख्यान येवन हांगासर रावल्यात, तुमचो प्रोत्साव आनीक मुखार दिया आनी तुमच्या मुखांत बाप वॉल्टराक मात्र न्ही सायमन तशें संगीतकाराक प्रोत्साव दिया. आमच्या गांवांत सोबार संगीतकार उठोवन दीत आनी देवाक सदांच दिन वाचूंक फावो करून दीत. सो थँक्यू अँड गॉड ब्लेस यू. तर मोगाचेनो ह्या कार्याच्या 11च्या वांट्याक आमी आतां येवन पावल्या.
जर आयच्या दिसा हें कार्य हांगासर उबें जायचें जाल्यार सबारांनी तांचो सहकार आनी आदार ह्या कार्यक्रमाक दिला तर जे कोणें ह्या कार्यक्रमाक आदार दिला सहकार दिला तांकां सुमेस्तांक देव बरें करूंक म्हणून मुखार येता मानेस्त रॉनी सल्डाना. आयच्या ह्या बागी दिसा पासून देवाक आमी अर्गां दिता. प्रत्येक जावन आमकां एक बरो संगीत मिस्त्री जावन फादर वॉल्टर अल्बुकर्क जेसा हाका सर्वेस्परा देवान फावो केल्ल्या खातीर ताका आमी अर्गां दिता. आज प्रधान याजक जावन मीस पेटयलेल्या आमच्या मंगळूर दिएसीसीचो निवृत्त बिस्प अधिकमान दोतोर लुईस पाउल सोजू आनी तशेंच कर्नाटकाचो प्रांतीय प्रोविन्शियल मनादीक बाप स्टॅनिस्लस डिसोजा आनी तशेंच अपूर्बायेचो शर्मावन दिल्ल्या सांत आंतोनी आश्रमाचो डिरेक्टर मनादीक बाप अनिल डिसोजा आनी हेरांचोय हेरां याजकांचोय हांव मनपूर्वकी उपकार बावडटां. आमकां मिसा पासत इगर्ज ओगत आशिल्ल्या फादर क्लिफर्ड डिसोजा विगार जेप्प विर्गज तशेंच हे हॉल अध्यक्ष आशिल्ल्या सांत जोसेफ सेमिनारीचो आदालतीदार मनादीक बाप मॅक्सिम रोझारियो हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. प्रस्तावनांत तशेंच बरें मागल्या आमचो आत्मीय डिरेक्टर फादर अँड्रोलियो डिसोजाक आमी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच बरें मागल्या सेमिनारीचो रेक्टर फादर जोसेफ मार्टिस हांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. उडासाची काणीक उक्तावण केल्ल्या श्रीमती मिनार बिंबस हिकाय आमी देव बरें करूं म्हणटा. आमचे प्रधान पोशक जाल्ल्या मानेस्त मेल्विन रोड्रिगस आनी ताची पतीन डॉक्टर रोज विरा डिसोजा आनी 6 पोशकांचो तशेंच बेतनी अपोस्तोलीक कार्मेल अर्सुलायन सिस्टर्स ऑफ चॅरिटी ह्या सर्व मेळांच्या प्रोविन्शियल सुपेरियरांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. एडवर्टायजमेंट्स दिवन आर्थीक सहाय दिल्ल्या मानेस्त लॉय नोरोन्ना सिंपनी मानेस्त अनिल लोबो अध्यक्ष मेमसीसी बँक मानेस्तीन कोंकण गोल्ड मैना रेबिंबस हांकां सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा. आर्थीक सहाय दिवन कुमो केल्ल्या सर्व दाणींक हें कार्य मांडून हाडूंक कुमो केल्ल्या कमिटीच्या संद्यांक गायन केल्ल्या जेप गायन मंडळीक हॉल इन्चार्ज जॉन डिसोजा आनी प्रवीण डिसोजा काफी फळार अध्यक्ष आशिल्ल्या फ्लॅन कॅटरस बजल सावंड सिस्टम आशिल्ल्या एंडसन सावंड हांकां सर्वांक बरें मागता. आमच्या आपोवण्याक पाळो दिवन व्हडा संख्यान तुमी येवन हें कार्य यशस्वी केल्ल्या खातीर तुमकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. सबार जाणांनी सोम्याक दिनवास ह्या स्पर्धेंत भाग घेतला आनी फुडें हाका फुरतो सहकार दिवन हो स्पर्धो यशस्वी करूंक विनंती करता. आज हांगासर हजर आसलेल्या स्पर्धिकांकय देव बरें करूं म्हणटा. हें कार्य उत्तीम रितीन कार्यनिर्वहण केल्ल्या ब्रदर जीवन तुका मनपूर्वकी देव बरें करूं म्हणटा. आनी प्रार्थना नृत्य केल्ल्या विल्सिटा आंजेलोर ह्या पंगडाक देव बरें करूं म्हणटा. व्हिडिओ काडलेल्या सुरज दैवीक अमृत हें पायसकरच्या दायजी वर्ल्ड मालक वॉल्टर नंदळीके डिवायन वर्ल्ड TV मालक स्टेफन मेंडेस फोटोग्राफ केल्ल्या किटीन स्टुडिओ हांकांय देव बरें करूं म्हणटा. आखरेक तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. बोवा पुरबायेच्या उतरांनी सुमेस्तांक देव बरें करूंक म्हणून उपकार आटयल्या मानेस्त रॉनी सल्डाना तुकाय हांव देव बरें करूंक म्हणटा. तर मोगाचे न्हू आमी ह्या कार्याच्या हाकरेच्या अंताक येवन पावल्या. सोम्याक दिनवासुया कांताराचो सामान्य ताळो आमकां गोत आसा कळीत आसा. तशेंच मानादीक बाप वॉल्टर अल्बुकर्कांनी ह्या कांताराक नवो एक ताळो दिला. मिसाच्या बलिदानाच्या अकरेक आमी तें आयकलें आनी तेंच नव्या ताळ्यान कांतार सोम्याक दिनवासुया गांवचे मुखांतर ह्या कार्यक्रमाची आमी अखेर करतले. सोम्या दिनवासुया तो बरो, सोम्या दिनवासुया तो बरो, सोम्या दिनवासुया तो बरो मोगा परिमित सोकोरो. Somiak din wasuya,